देवाच्या भेटी देव भेटला अर्ध्या वाटे रे विठेवर येऊ मग कटेवर हात काय बोलता पंढरीना पंढरीच्या सोटा तुला माझा वरदाना एक मुखान बोला बोला जवळजवळ 35 वर्सां जाली हे पारा गांव पार्टिसिपेट जाता. हो पार गांवांतलो पयलेवाले कामगार संघाचो MPT ताजे पयलेवाले म्हणजे आमचे एक सिव्हिल डिपार्टमेंट आशिल्ले ताजो एक भाग आशिल्लो ट्रॅक सेक्शन तितून हे काम पयलेवाले म्हळ्यार गँगमॅन म्हणजे आमच्या रेल्वेच्या रुलाचेर ते साफ सफाई करताले. तेणी हो 124 वर्सां पयलीं हो पार जो आसा तेजी स्थापना केल्ली आशिल्ली MPT पयलेवाली कामगार संघाच्या ह्या नांवान. आनी तेन्ना ते एक जाणटे जणू बुजगर आशिल्ले बरे ज्ञानी आशिल्ले आनी तेणी एक कसलीय सेवा करनासतना एक मोठ्या धोरणांतल्यान तो पार आमचो साजरो केल्लो वयतालो. आनी काळांतरान जशे जशे रिटायर जाता तशे तशे MPचे जर आमचे ते मेंबर आशिल्ले ते तर पयस जावपाक लागले. आनी पूण पयस जावन एक करता आमी कसलीच हे पेक्षा जण आमचे भुरगे आशिल्ले तरणाटे जे नेवे जे जॉयन जाले पयलेवालेचे थोडे गँगमॅन म्हूण आशिल्ले आनी प्लस आमी जे एम्प्लॉई आशिल्ले तांणी एकठांय येवन हो पयलेवाले कामगार संघाचो पार जो आसा आमी तसोच कंटिन्यू दवरपाचो निर्णय घेतलो. आज पर्यंत मोठ्या धडपाक्यान धुमधडाक्यान उमेदीन आमी हे सगळे यंग जनरेशन जे आसा यंग जे रिक्रुटमेंट जाल्ले आसा MPTन ते बरे धुमाक्यान बरे वेगवेगळे कार्यक्रम जे एक नामवंत अशे गायक कलाकार बॉम्बेचे पुण्याचे अशे आमी हे पाराक आमी आयज पर्यंत हाडटात. ह्या वर्सा तर आमी कोल्हापूरच्यान अनर्व भोवा म्हणून एक युवा कलाकार ताका निमंत्रीत केल्लो. तशें गोंयचे एक अंकिता नायक ही कलाकार गायिका आशिल्ली आनी एक आमचें एक वेगळेपण म्हळ्यार एवरी इयर आमचे गोंयचे हाडूं जावं भायले हाडूं म्हणजे आउटसायड गोवा हे गायन जें आसा पयलेवाले कामगार संघाचें खरोखरच लोकांक जाल्यार आवडटा आनी खरेंच आमी लोकां कडेन आमकां एक बरी शाबासकी मेळटा पयलो. आनी आमचो एक मान आसा हितून सप्तकान एक पयलेवाले कामगार संघाचो जो पार आसता तो पयलो एंट्रन्स आसता ताका एंट्री आसता ते एक बरी खुशेची गजाल आमकां आसता. आनी तसोच आमी एक निर्णय घेतलो आसा की हेच फुडें पयलीं आमी जे सगळे एकठांय जावन भुरगे जे रिटायर्ड जाता तांकां सुद्दां आमी सामावून घेवन जे आमचे प्रेझेंट जे एम्प्लॉई आसा तांकां सगळ्यांक घेवन आमी मुखार आमी चलोवपाचो आमी तो निर्णय घेतलो आसा. हे सांगपाक बरेंच खुशालकाय भोगता. जय बोलो हनुमान की राम लक्ष्मण जानकी जय बोलो हनुमान की राम लक्ष्मण जानकी जय बोलो हनुमान की सगळ्यांत पयलीं सप्तकाचे उमनीत परबी जेन्ना पासून हांगासर दामोदराच्या देवळान सप्ता करपाक सुरवात जाल्ली तेन्नाच्यान हे पार ही करपाची प्रथा आयज पर्यंत चालूच आसा. कितलीं वर्सां जाली ती खबर ना, आमी तेन्ना जावंक नासले तेजे पयलींच्यान आसा. पण ही प्रथा आमी सगळे पारवाल्यांनी चालूच दवरल्या. आमी सुरवात करता म्हणजे एक शशी कुटवळकर म्हणून आमचे एक सभासद आहा तेंच्या घरांतल्यान आमी नारळ दवरून थंयसर सांगणे करून सगळे जाण थंयसरल्यान पार भायर काडटा आनी ते हाडून पयलीं आमी म्युनिसिपालिटी आसा पळय थंय पयलीं दवरून आमी थंयसर भजन करताले
आता गेल्या वर्सापासून आता आमकां दामोदर देवस्थानाचे कमिटीन स्टेज प्रोवायड करून दिल्ली आहा. त्या कारणान आता पयलीं आमी म्युन्सिपालिटीच्या समोर बसताले ते आतां म्युन्सिपालिटीच्या फाटल्या अर्दान बसता आनी आमकां टायमींग तेंच्यांनी 7 ते 11 पर्यंत दिला. त्या प्रमाणे आमी ह्या वर्सा 7 ते 11 पर्यंत आमचे भजनी कलाकार हाडले आनी ते भजन करून आमी आतां जाले. तेच्या उपरांत आमचे दुसरे पारवाले बसले. आता तशेंच तेंचे जाल्या उपरांत वर्स पद्दती प्रमाणे आमी जशे लायनीन देवळान नाल्ल दिवपाक वयता पारा वांगडा आनी दिंडी वाजत गाजत वता, तशेंच आमचो जेन्ना टर्न येतलो पळय तेन्ना आमी आयज तो नारळ घेवन दामोदराचे देवळान तितले आनी ते सांगणे करतले आनी मागीर आमचे थंयसर पाराची सांगता जाता. राम लक्ष्मण जानकी जय बोलो हनुमान, राम लक्ष्मण जानकी जय बोलो हनुमान. माझे नाव गणपत पुंडलिक परमेकर, वास्को नाभिक समाज. आम्ही आता पहिलीपासून सप्ताक साजरो करता आणि आमचो ह्या सप्तकात सेकंड नाही पाराचो मान पहिलवाले सेकंड नाभिक समाज आमी. आणि आता आमचे भुरगे वावरतात पहिली पेक्षा आमी आता बरें करतात आणि ह्याच्या मुखार आमी बरें करपाची अशी इच्छा धरून वावरता. आमच्याकडे फंड आमचो आणि बऱ्यापैकी आम्ही फंड जमा केला आणि त्याच्यात आम्ही हे करता आणि पूजाय करता. आम्ही 19 डिसेंबराक दामोदर देवा पहिली करनासले आपलो समाज एक गावचो बरें कितें तरी मुखार घडचे ह्याच्या करता आमी हे करता. वास्को जेन्नाच्यान सुरू जालो तेन्नाच्यान आमच्या समाजाचो ह्या पारान सहभाग आसा. आज जवळ जवळ 126 वर्सां जाली आमचो हो पार ह्याच्या वर्सा पसून आमकां येता. आमी दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाचो पार जेन्ना सुरवात जाली तेन्नाच्यान ह्या सप्तकांत आमचो सहभाग आमी घेत आसा. आनी आमचे सांगपाचें म्हणल्यार आमी सुरवाती पासून ही चित्रां करीत आसा. आमच्या घरा कडेन पयलीं सगळ्या पारांची चित्रां करताले, पूण आतां सध्या युग मातशें बदलना, तांत्रीक युग आयिल्लें आसा. सगळे जाण ऑटोमॅटीक पद्दतीन करतात, ताका लागून सगळे जाण भायल्यान चित्रां हाडटात. पूण आमी स्वता हे आमच्या घरानूच आमी जावन स्वता हे करतात. आनी आमची जी परंपरा आसा म्हणजे पयलीं आमी फक्त चिकट मातयेची चित्रां करताले आनी हालचाल करताले. आमच्या समाजान पयले हालचाल चित्र करपाची आमी सुरवात केली आनी मागीर आतां बाकीचे समाजाचे लोक हे आमची चित्रां करतात. गाडेकर समिती श्री ओळेश्वर गोपाळकृष्ण संस्थान मुंडवेल वाडे हांगसून आमचो जो पार आसा तो पार आमचो रातचो 11 चालू जाता आनी मागीर तो हांगा म्युन्सिपल गणेश मंडप हांगा आमची बैठक आसता. ती बैठक जातकीर हाजे नंतर आमी सकाळी 3 ते 4 वरांचेर हांगसरल्यान भायर सरून मागीर दामोदर बाबाच्या देवळान आमी पावतले आनी ताजे नंतर आमची दिंडीची ते समाप्ती जातली. गाडेकर समिती म्हणजे आमचे फाटल्या 100 वर्सांचो इतिहास आमचो आसा. कारण आमचे जे आशिल्ले पुर्वज जे आशिल्ले जे जाणटे आशिल्ले ते बैलगाडीवाले आतां ते कोण उरले ना खरें, पूण तांचे जे वंशज आसा ते सगळे व्हडा उमेदीन आनी हे कशें आमी ते हे चालू दवरल्या, प्रथा चालू दवरल्या आनी ती प्रथा आयज पासून चालू आसा. तशेंच आमचें एक सुंदरशें देवूळ म्हणजे श्री ओळेश्वर गोपाळकृष्ण संस्थान जे मुंडवेल वाडे हांगा आसा. हे मंदीर हे गाडेकर समितीचें मंदीर पयलीं आनी थंय गोरवांचो जो
होळेश्वरा कडेन गोरवां जी बसतालीं ताका लागून आमचो प्रसाद जालो थंय गोपाळ कृष्णाची मुर्ती प्रतिश्ठापना करपाची म्हणून. ते 1982 सालांत थंय आमचें देवूळ जालें आनी ताचे नंतर त्या देवळाचो जिर्णोद्धार 2017 वर्सांचेर जालो आनी आतां नवीन मुर्तीची प्रतिश्ठापना केल्या. तेंच आमचें मूळ अशें आमचें गाडेकर समितीचें थंय हें आसा, स्थान आसा.